कशें आसा, एबियन्स इज नॉट द सोल्युशन आनी आमी हें पयलीं सांगलेलें. आनी जो मुवमेंट स्टार्ट जाल्लो तितून आमी क्लियर कट मेन्शन केल्लें की रिवोकेशन जावपाक जाय आसलें. जेन्ना आमी सानंद्र मतदारसंघाचें पळयताले तेन्ना आमी स्ट्रेट फॉरवर्ड घाल्लें की रिवोकेशन जावपाक जाय. आनी आमच्या लोकां कडेन आमी जेन्ना विचारता लोकूय आमकां तेंच सांगता की रिवोकेशन जावपाक जाय. बिकॉज एबियन्स हेज्या पयलू अशें करून एबियन्स म्हणून एक प्रोजेक्ट सानंद्र मतदारसंघांनी हें केल्लो. तेजे नंतर तो थोडे तेंप बंद उरलो प्रोजेक्ट आनी मागीर परत चालू जालो. सो अशें एबियन्सान दवरितलें म्हणून सांगलें आनी मागीर फुडें समज चालू केलें नाल्यार इट इज सिमिलर लायक आमकां आतां सद्याक थंड करपाचें आनी मागीर जाय तशें प्रोजेक्ट चालू करपाचें. सो इट इज क्लियर की रिवोकेशन जो डिमांड घातलेलो तो आमी क्लियर केल्लो. इनिशियल स्टेज सांगला विरेश ताणी. इनिशियल स्टेजीक एबियन्सान धरता, मागीर सगळें डिस्कशन फुडें करून मागीर करता. 8 दीस लागतले म्हटलं. सरकाराक जाय जाल्यार एक दिसान कितेंय करूंक जाता. आयजूच करपाचें अशें कांय ना. फाल्यां कर, परवा कर, 2 दीस लागले 2 दीस लागूंक शकता. तशें आमी हें म्हणूंक शकना. पण सरकाराचें डिसिजन तें दे कॅन डू. बोर्ड मिटींग बीन घेवची पडटली म्हणून सांगला तशें. हेल्थाचोय कन्सर्न आहा म्हणून सांगला आपल्याक. पळय आतां इतले दीस आमी रावल्या आनी कितें आसा तो रिजल्ट सारको व्हरपाक मेळपाक जाय. बेश्टेच आमी कितेंय उलोवन आनी कितेंय सांगून अशें जावपाचें ना. आनी हेल्थाचो कन्सर्न जो म्हणटा आतां आमी इतले दीस लोकांक लागून रावल्या. लोकांचोय आमकां कन्सर्न आसा. आमकांय नाका की लोक इतले दीस रावल्ले, जाणटी बायलां आसा, भुरगीं आसा, तुमी पळयता आसतलें आतां पासून न्हिदल्या वांगडाच आसा. सो म्हाकाय तेंचोय कन्सर्न आसा की बाबा ते इतले दीस त्रास काडटा, गांवाक लागून त्रास काडटा, सगल्याक लागून त्रास काडटा. म्हाकाय हें दिसता आमचो तुशार आसा तोवूय हांगा स्ट्रायकाचेर आसा. पण कितें आसा पळय तें सारकें जावपाक जाय. बेश्टेच कितें आमी उलयलें आनी कितेंय जालें अशें जावचें ना. आनी समज तांकां दिसता ना तेंच्यांनी काडपाक जाय आसलें, गॅजेट काडपाक जाय आसलो, हें ऑफिशियल गॅजेटाचेर आउट करूंक जाय आसलें, सर्क्युलर काडूंक जाय आसलें. अशें कांय जावंक ना. सध्या लेटर रेडी आसा म्हटलं तेणें. तूं जर कॉल ऑफ करता जाल्यार तो सद्याचो पालम विलेजीचो प्रोजेक्ट आसा तो तेंच्यांनी एबियन्सान दवरता म्हणून सांगलें. पळय कशें आसा, आयजचं आतां अशें रातचें अशें डिसिजन घेवंक शकना. बेजीक कितें आसा, आमकां सगल्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन उलोवपाक जाय. बाकीचेय कोण आमकां सपोर्ट केल्ले तेंचे कडेन उलोवपाक जाय. आमचे लोकल जे आसा आतां खंय कोण ना तेंचे कडेन उलोवपाक जाय. सो अशें शॉर्ट एंड स्वीट म्हणटा पळय तशें जायना तें. दुसरें म्हटल्यार एबियन्स हें तरी आमकां एक्सेप्ट ना. आमी पयलींच क्लियर केल्लें आसा. एबियन्स म्हणटा तें इट इज टोटली आमकां हेज्या पयलीं अशें घडलेलें आसा. आनी तुमकां खबर आसा एबियन्स म्हणल्यार शॉर्ट पिरियड ऑफ टायम ते एबियन्सान दवरून परत चालू करूंक शकता. फाल्यां कोणूय कोर्टानूय वचपाक शकता आनी ते मागीर अपील करून हें करपाक शकता. सो क्लियर आसा की आमी आमचो पयलू जो सानंद्रेचो डिमांड आहलो तो रिवोकेशन आहलो. बाकीचो ऑल ओव्हर गोवा तो स्क्रॅपिंग आसा. सो तेतून स्क्रॅपिंगाचे हितून ते म्हणटा की हेका घालतले म्हणटा एसेंब्लीक आमी टायम दिता फाल्यां BSC मिटिंगेक उलोवपाचें. तितून आपूण टायम दिवपाक लायतलो आनी डिस्कशनां करपाचें. सो आमी क्लियर आमचो हें आसा तो पयलीं क्लियर केल्लो आसा. बट सानंद्र मतदारसंघाचें जें तेंच्यांनी सांगलें रिवोकेशनाचें आमी डिमांड जो घातलेलो सो तेजेर ते एबियन्स म्हणटा. सो आमकां तें एक्सेप्ट ना. आमी लोकां कडेन आमचे उलयले ते डायरेक्ट सांगपाक लागले की नाका म्हणून.